आमका जय, अरे आमका जय, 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 आमका जय. मेन म्हणल्यार हांगसर जे रस्तो जो आहा तो एक्चुअली 2086 हो 15 मीटर डिझायन केल्लो, ज्या प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान केल्लो की ह्या फाटल्यान जे MS कॉलेजी फाटल्यान जो ह्यूज जागो आहा 1000 ऑफ एकर ऑफ लँड ती डेव्हलप जातली आनी हांगसर हजारांनी घरां येतली आनी त्या खातीर हो डिझायन केल्लो 15 मीटर. मागीर कितें खंय मातशी शिकली कितें जालें प्रॉब्लम तें म्हाका खबर ना आनी हो रस्तो 10 मीटर तेंच्यांनी ODP केलो. म्हाका एक सांगा, खंय संवसारान खंय वचा रस्तो जेन्ना बांदता तेन्ना 10 लोकांचे जी लोकांची लोकसंख्या पळोवनूच रस्तो डिझायन करता. फुडें कितें येतले कितके लोक जातले हेजो विचार करूनच रस्तो डिझायन करता. पण हांगा वायस वर्सा जाला. हो MS कॉलेज एकूच रस्तो असो आहा की लोकसंख्या वाडटा आनी रस्तो धाकटो जाता. हो रस्तो 10 मीटर 15 मिटराचो 10 मीटर केलो, त्याच्या फाटल्यान 10 मीटर तर जालें आनी एडिशन म्हणून तितून ह्या लोकांनी एन्क्रोचमेंट तो 3 मीटर 15 मिटराचो तो 3 मीटर सोडलेलो रस्तो तो एन्क्रोच केलो आनी तो एन्क्रोच केल्ल्या कारणान तो 10 मिटराचो रस्तो आतां 6.5 मीटर जाला. आमी सर्वे केले, जे पंचायतीन सर्वे केली तेन्ना हो रस्तो आमकां 6.5 मीटर मेळ्ळो. आनी जेन्ना मोहीन गुदिनो सरान आपल्या ऑफिसान आपण सगळ्या ऑफिसरांक सांगले की डिमोलेशनाक लागून एक्शन फास्ट घे. पण आज पर्यंत आम्ही काम पंचायतीन खूप कामां केली. पंचायतीन तांकां 3 नोटिसी धाडली आनी तिसरे नोटिसीच्या टायमार तांकां सगळ्यांक नोटीस धाडली. VDOक धाडली, सर्वे डिपार्टमेंटाक धाडली, PDAक धाडली, मागीर डेप्युटी कलेक्टर सगळ्यांक नोटीस धाडली. आनी जेन्ना इन्स्पेक्शन आसलें त्या टायमार हे कोणूच येवना, खंयचेच ऑफिसर येवना इन्स्पेक्शनाक. की आतां पंचायत तेंचे कडेन इंजिनियर ना की इंजिनियर ना मेजरमेंट करपाक. इट इज सर्वे डिपार्टमेंट, सर्वे डिपार्टमेंट, BDO डिपार्टमेंट आनी PDA डिपार्टमेंट टू टेक अ मेजरमेंट. पंचायत कॅनॉट टेक अ मेजरमेंट. आतां दॅट टायम जर तुमी जर येयना जाल्यार मागीर एन्क्रोचमेंट काडटलो कसो. आतां एक म्हाका सांगा, कोर्टान डिसिजन दिला की सगळे एन्क्रोचमेंट काडपाचें आनी हो दिसता एन्क्रोचमेंट लोकांक. हांगा लोक सांजचे जेन्ना 6:30 येता तेन्ना अर्दे वर जाम जावन उरता. तुम्ही मिडियाक हांव तुमकां सांगता, तुमी 6:30 या आनी पळया कितें जाता तें. ल्हान भुरग्यांक चलपाक मेळना. कॉलेजीचे भुरगे सोडटाना पळय तेंचे टँकरूय येता आनी पावसान जी हालत जाता पळय, कित्याक गटर दोनी सायडीन ना. हांव गटरा लागून पंचायतीन घातला हें, कित्याक 15 आमकां लिमिटेशन आसता. 15 मिटर गटर करपाक मेळटा, तेजे वयर करपाक मेळना. त्या खातीर हांव स्लो गटर हांव करतलोच. पण पावसान खूब दिक्कत जाता. पावसान टँकर येता, लोक येता, गायो म्हशी तेतूनच्यान वयता आनी कॉलेजीची भुरगीं वयता. कॉलेज जोशी सरान आमकां लेटर दिवन सांगलेलें की हो रस्तो म्हाकाच दिल्लें लेटर की रस्तो वायडन कर. आनी त्या खातीर हांव रस्तो वायडन करपाक रावलो. आनी आयचो जो प्रोग्राम आहा म्हाका तेंच्यांनी पळय सर्वे करपाक गेलो, एब्यूज केलो की तुकाच पडलेलें आहा, तूंच हें करता आनी आमकां त्रास करता. हांव कोणाक त्रास करपाक येवना हांगसर. हांव जे म्हाका जाय की इतके लोकांक त्रास जाता ते तेंचे त्रास कमी करपाक आनी तांकां सुविधा बरें लायफ दिवपाक. की लाखांनी लोकांनी हजारांनी कोटींनी पयशे दिवन हांगसर फ्लॅट आनी शॉपां घेतले. तांकां असलो झोपडपट्टीचो रस्तो चलपाना, बिलकूल चलपाना. सो आमची उदारगत जावपाक जाल्यार रस्तो व्हडलो करपाकूच जाय आनी सगळ्या ऑफिसरांनी हें नोट करून घेवपाचें की हो रस्तो बेगीन आमकां व्हडलो करपाक जाय. नाजाल्यार नेक्स्ट रॅली परत काडटलो आनी 3 म्हयन्यांनी आनी हांव उपोशनाचेर बसतलो. 1 डे उपोशण हांव करतलो जायना जाल्यार. थँक्यू, देव बरें करूं. आमचे आतां हांव सागर तोरसकर, विद्यानगर एसोसिएशन हांगासर आमचे आहा तेजो प्रेसिडेंट. आतां कशें आसा, हांगासर MS कॉलेजीचे रोड आमी म्हणटा ट्रॅफिक कंजेशन जाता. हेका कारणां आसा. एक म्हणल्यार ट्रॅफिक आमचे वाडलेलें आसा, कित्याक फाटल्या सायडीन आमचे खूब मेगा प्रोजेक्ट्स येयल्ले आसा आनी त्या मेगा प्रोजेक्ट्स येयल्ले कारणान खूब गाडयो वाडलेल्यो आसा. हें एक जालें. दुसरें, लोकांनी रोड एन्क्रोचमेंट केल्लो आसा आनी एन्क्रोचमेंट केला ते शॉप्साचे चड मेजर प्रॉब्लम कितें जाला, शॉप्सांनी सेटबॅक दवरूना. सेटबॅकाची एरियेन तेंच्यांनी भायर सामान रस्त्यार म्हणल्यार हाडून घातलेलें आसा. ते वाडोवपाक नाका म्हटल्यार थंय तेंच्यांनी कॉन्क्रीट घालून फुडें रस्त्याक म्हणल्यार टच केल्ल्या. थंयसर सगळे वेजिटेबल म्हणा तुमी जशें की मार्केटान वयता सामकें तशें रोड करून दवरलेलो आसा. हें जाल्लें आसा. परत दुसऱ्या वाटेन म्हणल्यार टँकर्स वयता. हांगासर कॉलेज आसा येदी व्हडली MS कॉलेज, तेजी भुरगीं येता वयता, जे कितें लायफ इतलें रिस्की जाल्लें आसा चलपाक येवपाक वचपाक सगळ्यांक. आनी हे एन्क्रोचमेंट एक तर
काडपाकूच जाय. सेकंडली म्हणल्यार पंचायतींतल्यान तेंची टीम येवन ही सगळी शॉपांक वॉर्निंग दिवपाची, इशू करपाचे तांकां लेटर्स की तेंच्यांनी ते एन्क्रोचमेंट केला ते काडा, तुमची शॉपां भितर घेया नाल्यार लायसन्स कॅन्सल करतले म्हणून. ही स्ट्रिक्ट एक्शन पंचायतींतल्यान जावपाची खूब गरज आसा. आनी आमचे टँकर्स म्हणटा, टँकर्स मुवमेंट जे आसा ते सगळे वयता फाटल्यान मेगा प्रोजेक्टाच्या सायडीन. आतां ते वयता तांकां स्पेशली तेंचे एडिशनल रोड्स आसा, तांकां 2 रोड्स आसा, त्या रोडांनी ते वचना. कित्याक ते कितें म्हणटा, टँकर्स त्या सायडीन गेले जाल्यार रोड खंय तेंचे पाड जातले. आनी हांगासर जे लोकांचे लायफ रिस्क घालून करता तेका खातीर कोण जिम्मेदार आसा? हांव कितें म्हणटा, हे ट्रॅफीक आसा ते आमचे कंट्रोल जावपा खातीर, आमच्या लोकांक खातीर सगळ्यांक जर सेफ उरपाक जाय जाल्यार हे सद्या एन्क्रोचमेंट काडपा जाय. शॉप्स आहा तांकां येवन पंचायतींतल्यान तांकां सारकें स्ट्रिक्ट चॅकींग करून तांकां तेंची बाउंड्री मार्क करून दिवपाची गरज आसा. ते एक जाया. आनी टँकर्स मुवमेंट ते दुसऱ्या वटेंतल्यान डायवर्ट करपा जाय. खातीर एक्सेस रोड्स आसा. आतां रोड ना म्हटले जाल्यार एक दुसरी गजाल आसलेली, 2 रोड आसा आनीक ते तेंच्या खातीरूच आसा, ते ह्या सायडीन येना. हे कितें आसा, ट्रॅवल तांकां टँकरवाल्यांक इजी जाता म्हणून ते ह्या सायडींतल्यान वयता, लोकांचे लायफ रिस्काक घालता. हेजेर मातशें हे सगळें बंद जावपा जाय. ह्या खातीर सगळे लोक जमलेले आसा. आनी हांव मागता हे गव्हर्मेंटा कडेन, बाकीचे ऑथॉरिटीज आहा जे सर्वेयाक येवपाक सांगलेले, तितूंतले खंय डिपार्टमेंटातले सर्वेयराज येवंक ना, जे चॅक करपाक येवपा आसलेले, जे कोण येवंक ना तेंचेर सुद्दां कारवाई करपाची गरज आसा. कित्याक येवंक ना काय म्हणून ते ऑफिसर्सांक कित्याक दवरलेले आसा? लोकांची गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणटा, लोकांची सेवा करपा खातीर, लोकांचें काम करपा खातीर. जे प्रॉब्लम्स आसा ते आमी डिपार्टमेंटा कडेन गेल्यार त्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसाची रिस्पॉन्सिबिलिटी हांगा येवपाची. तो जर येयना जाल्यार ताका तुमी काडा, दुसऱ्याक दवरा, तर तेजे कडेन काम करूंक जायना जाल्यार. हितून कितें जाता, हितून गव्हर्मेंटाचें नांव घाण जाता. सगळे म्हणटा हांगासर सगळे आमचे BJPचेच आसा, सगळे पॅनल आसा, सगळे आसून जर कांय जायना जाल्यार लोकांक हे खूब दूख जाता. हेजेर सारके बारीक विचार करपाचे आनी आमकां हितून सोल्युशन दिवपाचें सामकें गरजेचें आसा. देव बरें करूं.